9 तारखेक फोंडा मतदारसंघाची पोटनिवडणूक जावपाची आसा आनी ह्या निवडणुकीक भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार बाब रितेश रवी नायक हो उबो आसा। म्हाका तुमकां एक विचारपाचें आसा, 9 तारखेक इलेक्शन आसा आनी 9 तारखे नंतर सरकार कोणाचें आसतलें? सरकार कोणाचें आसतलें? बीजेपीचें सरकार आसतलें। भारतीय जनता पार्टीची क्लियर मेजॉरिटी आसा, मगो भाजपचे युतीचें सरकार आसा, जाल्यार आमी मत कोणाक मारतले? भारतीय जनता पार्टीक मत मारपाची गरज आसा। हॉस्पिटलाक जर सब डिस्ट्रिक्टा वयल्यान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो दिवपाक जाय आसत जाल्यार ताका तो हांवूच दिवपाक शकता मुख्यमंत्री म्हणून, आनी कोण दिवपाक शकना। रवी नायक हांचो विजन आशिल्लें फाटल्या तेंपाक तेच्यांनी पुराय फोंडा मतदारसंघातली कंप्लिटली वॉटर सप्लायची पायपलायन चेंजीस करपाक घेतलेली। ताची फायल फायनान्सान आसा, फक्त कोड लागला म्हणून उरल्या। म्हणजे उदकाच्योय समस्या ज्यो आसा पळय न्ही त्यो पुराय लोकांच्यो ज्यो आहा सुटाव्यो जातल्यो हे तुमकां हांव आश्वस्त करता। पुराय फोंड्यांत फाटल्या वर्सा जर खरो बदल जालो आसत, म्हणजे जावं तो बायपास आसतलो किंवा ताच्याच बरोबर आमी फोंड्या एक एड्युकेशन सिटी म्हणून वळखता। आज फोंड्या आनी परिसरांत इंजिनियरींग कॉलेज आसा, IIT कॉलेज आसा, नॅशनल फॉरेन्सिक्स कॉलेज आसा, ग्रॅज्युएट कॉलेज GUMS आसा, PS कॉलेज आसा, फार्मासी कॉलेज आसा, ओके। आनी आतां फुडें येवपी आमची वेटरनरी कॉलेज आसा। म्हणजे 7 डिग्री कॉलेजीस फोंड्यान येता। चड दीस उरूंक ना। येता त्या 9 तारखेक तुमचें मत आमकां कमळाचेर जाय। कोणूय जरी कितेंय सांगपाक आयलो आसत जाल्यार ताका बळी पडूं नाकात। 7 ते 8 म्हयन्याच्या कार्यकाळात बरीचशी कामां जर कोण कंप्लीट करूं शकता आसत जाल्यार सरकारांत आसलेलेच कंप्लीट करूं शकता। बेश्ट्यो थापा मारल्यो म्हणून कोणूय करूंक शकना। 1984 आमदार जालो आनी आमदार जाल्या नंतर हे गोंयची ह्या फोंडेची कायापलट जाली। कित्याक लागून आजचे जे हो बायपास दिसता, हो बायपास सुद्दां तेजी विचारान जाल्लो आनी ताका लागून हो बायपास आज आमकां दिसता।